आमच्या मदें आसा स्टॅनी बेळा. सर, मुवी पळयली, कशी लागली तुमची तुमची अभिप्राय? पळय, हांवें आतां मुवी पळोवन हांवें एक अभिप्राय सांगल्यार ती रिजिस्टर जाता. कित्याक म्हळ्यार मुवी इंट्रस्टींग आशिल्ल्यान मागीर हांगासर मुवी स्टार्ट जाता आसतना सांगूंक सांगला, कारण म्हळ्यार मुवी बरी नासल्यार बरी ना म्हूण सांगचें म्हणून. पूण ती गजाल न्हय, कित्याक म्हळ्यार बरी ना म्हूण सांगूंक ना, बरी जाल्या म्हणून सांगूंक ना. फस्ट अटेम्प्ट केदालें कोणाक आमी अंडर एस्टिमेट करून करून वचो. हे भुरगे आज या फाल्यां या परवां या ताचे उपरांत आनी 2-3 वर्सांनी ह्या कोंकणी इंडस्ट्रींत, ह्या फिल्माच्या दुसऱ्या भाशेंनी, दुसऱ्या इंडस्ट्रींत हें खंय पावूंक बरो तें टॅलंट आज त्या स्क्रिनाचेर आमकां दिसून आयलें. त्या देखून आज कितें जालें ती गजाल दुसरी, पूण मुखला दिसांनी एक बरें एक प्रयत्न आज आनी केलां, मुखला दिसांनी ताचो फळ खंडीत मेळटलो. ह्या स्क्रिनाचेर स्क्रीन शेअर केल्ल्या आर्टिस्टांक हांवें सांगचें इतलेंच, तुमी बरकरार राहो. कित्याक म्हळ्यार ह्या एक्टिंगांत कंटिन्युटी दवरा. तशेंच रायन म्हजो इश्ट, बरो इश्ट, बरी तिका कॅपेसिटी आसा ताका. मुखला दिसांनी ताचे जावन आज एक फस्ट स्टेप ताणें काडला. संद्र म्हाका फस्ट स्टेप दवरलो नील नील आर्मस्ट्रॉंग, ताचे उपरांत कितले पटी कितलेगी यशस्वी जालो. तशेंच रायन आज तावन वयर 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 वचपाचें वेतलो म्हूण हांव आशेतां, तशेंच जायजें म्हूण म्हजें एक मागणें जावन आसा. पिक्चरा विशयान सांगचें तर रायनाचें चिंतप तें रायनाच्या चिंतपा प्रमाणें रायन जें कितें चिंतलां तें स्क्रिनाचेर आयलां. आनी एक सर, कितें म्हळ्यार कोंकणी म्हणसर आयिल्ले सेंटिमेंटल मुवीज, मात सेंटिमेंटल कॉमेडीचे एक फस्ट टायम उण्या बजटीर ताणें ट्राय केला. ताच्या विशयान कॉमेडी वर्कआउट जाल्या की ह्या मुवींत? तुमची तुमचे अभिप्राय जस्ट एक. पळय, बजटी विशयान सांगचें तर रायणान मुस्तू आज एक नवें साव, एक नवें साव म्हळ्यार तें एक एक इंडस्ट्रीक दाखोवन दिलां. म्हळ्यार फिल्म म्हणटा आसतना आसतना कितलें म्हळ्यार 10 लाख जायचे, 20 लाख जायचे, 30 लाख जायचे म्हणून. जाल्यार आमकां आतां अनुभव आशिल्ल्यान आमकां कळीत आसा, फिल्म कितल्या बजटीन ती करूंक जाता, कितल्या उण्या बजटीन ती करूंक जाता, पूण तें काल म्हणटात प्लॅनिंग सारकें आसाचें. दुसरें कितें म्हळ्यार कॉमेडी विशयान आमकां प्रत्येक सांगूंक जाय जाल्लें. आमतू एक काल म्हणटात एक सिरियस कॉमेडी आसा, मस्त सुवातेन सिरियस कॉमेडी आसा. ते पयले पटी कोंकणी इंडस्ट्रीन हे असो प्रयोग रायणान केला. जायते पटी आमी कॉमेडी म्हणटा आसतना स्क्रिनाचेर तें ड्रामा कॉमेडी येवची आसता या स्किट्टाची कॉमेडी येवची आसता, पूण अंतू जायते पटी एस्पेशली रायणाचें आनी ताच्या नेस्टराचें तें कॉम्बिनेशन आसा पळय, तें मस्त टायमली, म्हळ्यार सिरियस कॉमेडी म्हणटा ताका, तें फुडचे उपरांत आमच्या मांड्यार तें एक प्रयत्न ताणें केलां, तें एक नवें साव. आनी नस्टर विशयान म्हाका प्रत्येक एक सांगूंक आसा, नस्टर आज कोणी हांगासर आसा तर या आनी कोणी फुडल्या दिसांनी फिल्म इंडस्ट्रींत वावुरचे या हेळिल्ले मनीस आसा तर तांणी एक फिल्म पळयचें. ह्या फिल्मांत जायते कलाकार आसात, स्पेशली नस्टर आसा आनी म्युजीक आमचो रसेल आसा. पयले पटी तांणी फिल्म ह्या स्क्रिनाच्या फाटल्यान ताणें वावुरचें आनी स्क्रिनांत ह्या स्क्रिनाच्या फाटल्यान आनी थोडीं नांवां सांगूंक आसात म्हाका, पूण सांगना, पूण तांणी प्रयत्न करीचे. मुखल्या दिसांनी हें पुरा कोंकणी इंडस्ट्रीक एक एसेट, एक नवें साव, नवें वारें म्हूण सांगयेता आमकां. Thank you sir, thank you sir, thank you so much.